मिनिट्स सगळे कन्फर्म केले, एक्सपेंडिचर आसता का आमी दिल्ले आसा. त्या शिवाय आमी लास्ट मिटिंगेक ठरयल्लें की म्हणजे डेट जी पळय कालची DPC मिटींग जाल्या ताची डेट आमी DPCची त्या लास्ट मिटिंगेक ठरयली. म्हणटकच त्या परच्या मिटिंगेक कितें जालें तें आमी सविस्तरपणे आमच्या मेंबरांक सांगिल्लें आसा. कारण DPCचे कमिटीचेर फक्त 9च मेंबर आसता, बाकीचे मेंबर नासता. उरिल्ल्या सगळ्यांक आमी तें वेवस्थीत सांगिल्लें आसा. त्याच प्रमाणे दैवसेवक म्हणून म्हणजे आमकां खरें लक्षान येवना, पूण आज आमकां ओथ घेतल्यार 3 वर्सां कंप्लीट जाता आनी त्या दिसात आमची आज मिटींग जाल्ली आसा. आणि त्या दृश्टीन सगळ्यांनी आपल्या म्हणजे जे कितें फाटले 3 वर्सांक कितें कामां जाली त्या दृश्टीन सगळ्यांनी आपापले मतां मांडलेलीं आसा. अशें काडलो की थंयसर गार्बेज आसती फूल जाल्ली आसा आनी तशें तें ओवरफ्लो जाता. त्या संदर्भान आमकां लेटर करपाचें आसता. आमी वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणा किंवा दवर्लीची पंचायत आसा तांकां आमी लेटर करतलीं. म्हणजे सुरेश केपेकर आसा तांणी तांचे हातूंतले 2 जण जी पयली नॅशनल गेम जाली तातूंत तांकां गोल्ड मेडल आनी हें मेळिल्लें आसा. तांची अभिनंदनाचो जो ठराव आसा तोय आमी धाडटलीं. आमचे गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आमचे गोविंद गावडे तांचे अभिनंदनाचो एक ठराव आसतलो. मागीर तशेंच तांणी आमच्या गवळेच्या झडपीन तांणी जो आमचो इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर आसा पयलीं ताजोय बी एक ठरावाचो आमी हें करतलीं धाडपाचें आसा. आनी बाकीचे एक ऑनरेरियम जो विशय सगळे इतलो तेंपाचो आसा तो अजून पर्यंत पंचायतीक वाडलो, सगळ्यांक वाडलो, पूण अजून पर्यंत आमकां वाडलो ना. तो आमकां निदान ह्या हिवाळी अधिवेशनांत तरी घालून दिवचो अशें म्हणून एक तांणी सगळ्यांनी मानिल्लें आसा. तशेंच आमचे वेलिंग प्रियोचे ZP मेंबर तांणी मध्य प्रदेश, छत्तीसगड आनी राजस्थान हांगा जे भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयलें त्या खातीर आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो अभिनंदनाचो ठराव घेतिल्लो आसा. 15 फायनान्साचो आमकां 15 crores 41 lakh आमकां आज पर्यंत पाविल्लो आसा. भितरलो सादारण आमचो कारण फाटल्या फावटी सांगिल्लें हांवें की ती प्लॅन अप्रूव जायना आनी हें जायना ताका लागून ती कामां उरलीं. आतां चडसो जाल्लो आसा. फक्त ह्या वर्साचो जो कितें आसा पयलीं तो हें तितलोच उरला 9 crores. ऑनरेरियम कितलो मेळटा? 15,000 एक मेंबराक 15,000. तुमची कितलो वाडचो अशी हे आसा? दिल्ले आसा आमी सरकारा कडेन. ना मागणी कितली? मागणी कितली म्हणजे कितले टक्के वाडोवचे अशें सांगात, एमावंट सांगात. एक 50,000 तरी जावचो अशें सगळ्यांचे हें आसा. तितलो कमी करते का? हय.